Like, subscribe, and get notified. In 3 different accidents reported in Kanakona, a 23-year-old medical student riding a motorcycle tragically died after colliding with a cow at Mashem, Kanakona. In the other 2 accidents, 1 cow died, while 2 others were injured. The incidents have sparked concern among residents about the growing number of stray cattle on the roads, posing risks to both motorists and animals. The first accident involved a small car which was involved in a hit-and-run accident after striking a cow in front of the Mamlatdar office, Kanakona, Tuesday night. The driver reportedly fled the scene immediately after the incident. Kankona police was also on the spot. हांव काणकोणचे गायतोंडे स्टेडियम आसा त्याचे ऑपोजिट आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता एक जी गाय आसा तिका एक MH जी मारुती 800 आसा तिने हिट करून तिका रस्त्यार ठोकून ती गेल्ली आसा आणि पळोवंक शकता सद्याक तिका रस्त्यार जी आसलेली जखमी परिस्थितीन ते गौरक्षक जे आसा हांगचे काणकोणचे तेणी काढून सायडीन दवरले आसा तिका वखद पाणी केल्ले आसा सद्याक तरी आणि जी गाडी जी गायाक व्हरता तिका कॉन्टॅक्ट करून ती आपयल्ली आसा आणि जे काणकोणचे पोलिसी आहा ते हे हांगा आसात उबे आणि सद्याक पळोवंक शकता लोकांची गर्दी आसा हांगा आणि सद्या गायेची जी कंडिशन आसा हे क्रिटिकल आसा. The second accident occurred at Dhaptam, Maxim, where a 2-wheeler rider hit against a cow and died on the way to the hospital. Residents fled the menace of stray cattle on the roads, which cause regular accidents. चावडेर जे गायतोंडे मैदान आसा त्याची समोर आज जी रस्त्यार जी गोरू भोंवतात ती आज अशी गेली सदांच म्हळ्यार गोरू ही मरत आसात आनी आज सुद्दां एक गाय हांगा मरण पडला. त्या भायर माशें दापटांक थंय सुद्दां आज एक जो घर वयता आसतना एक मोटरसायकलीचेर वयता आसतना गायी आपटोन तो आज हॉस्पिटलांत हाडून त्याची मरण जाला. अशी सबंद काणकोणभर आनी गोंयभर जी गोरवां जी बेवारस जी जे शेतकरी लोक पोसपा जायन जावन जेन्ना पळय ते तेंचेर दुर्लक्ष करतात आणि ती गोरवां रस्त्यांनी भोंवतात आणि ती रातची जेन्ना पळय ती रस्त्याचेर येवन आपली बसतान मांडटात तेन्ना कोण तरी रस्त्यान जी वाहनां वयतात तितून भितर दुचाकी स्वार असतात 4 हेजे असतात तांकां खबर नासतना ती गोरवां आपटतात आणि ती मरतात. तेका लागून खरें म्हणल्यार लोकल जी बॉडी आसा किंवा म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायत किंवा सरकार हेजेर खरें म्हणल्यार गंभीरपणान ज्या पद्दतीन लक्ष घालपाक जाय तेजेर जायना. तेका लागून हे कितलेशे एक्सिडेंट जावन हे घडत असतात. गायचे जो अपघात एक्सिडेंट जाला 3 जाले. पैंगिणी काणकोण आमगेल्या पैंगिणी माशें आनीक लोलये हांगा खंय चावडे. सो हे जावन एक मनशा जीव गेल्लो आसा. आमचे जे वेटनरी ऑफिसर आहा तांकां हांवें पर्सनली आतां फोन केल्लो तर ही गाय हांगा पडली आशिल्ली कळ्ळो का. दोनूय फोन म्हाका तेंचे ऑफ मेळ्ळा. सो हांवें मागीर इन्क्वायरी केली वचून मातशी गौरेश आमगेलो भायरेली म्हणटा तो आनी दामोदर च्यारी ते मनीस थंय आसा म्हणून म्हाका कळ्ळें. हांवें तांकां फोन केलो ते ऑन द स्पॉट कॉला थंय मागीर रिस्पॉन्स केलो. आतां ते येवन आमी एक चावडेर तशें मामलेदारा मुखार आमगे हें आशिल्ली ते जाल्ली ती इंसिडेंट ती आमी गाडी हें केल्या आतां सेकंडाक आयल्या. सो हांव इतलीच रिक्वेस्ट करूंक सोदता एक सरकारा कडेन स्पेशली आमदार आमचो तशेंच CM सर जे हे गौशाला लागून जे आमचे जे चलयताय त्यांची एक तुम्ही मिटींग करची तांकां कितें डिफिकल्टीज आहा ते कितें आसा ते बसून मातशें विचारचें
तेमी खूब रिक्वेस्ट केल्ली आसा गौशाला आमकां करून दिवचे म्हणून ती तेंची मातशी मनार घेवची तुमी फुडाकार घेवचे. About 5 years ago, a Goshala has been started at Kotigao by public-spirited Gorakshaks work to save the animals. But more needs to be done by the government, they stated. गेली म्हाका दिसता 4-5 वर्सां जाली हांव कामधेनू गोरक्षा संस्था अशी एक आमी गोशाला आमी खोतीगांव मणे खोतीगांव हांगा एक थंयची एक जमीनदारान आमकां आमचे संस्थेक जमीन हें केली आनी त्या हेतूंक आमी गोशाला हें केल्ली आसा. गोशाले हें करून आमी सादारण आतां म्युनिसिपालिटी आनी खोतीगांव पंचायत आनीक लोकल हेंचे कडेन MOU करून सादारण आमी काम चालू केल्लें आसा. सध्या आमचे फुड्यान 200 गोरवां आसात, 8 जाण सुमार मनीस आहात तांकां राखपाक. आनीक पूण ज्या पद्दतीन आमकां तांकां फायनान्शियल जें हें जाय जी स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम म्हणून जी आसा गोवा सरकाराची खरें म्हळ्यार बरी स्कीम आसा आनी ती खरीच योग्य पद्दतीन जर तेजो इम्प्लिमेंटेशन जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता गोशाला जे चलयतात तांकां ही गोरवां रस्त्यावयली व्हरपाक व्हडलेशी त्रास जावपाक सरकाराचे जे काही सरकारी जे हें करतात शासकीय जे सोपस्कार करतात थंय काही गोष्टी हें जाल्ल्यान तें दिरंगाई जाता आनी तितून हें डिले जाता. हांगा जेन्ना गोरू मरतात सदांच म्हाका दिसता आमचो एक एम्प्लॉई जो गौरीश भैरेली सदांच त्या हितून डिपार्टमेंटान काम करता पूण आपलें काम सोंपोन सुद्दां जेन्ना हे गोश्टी आयकता तो सदांच धांवट येतात. आज आमी पळयता की एक सायडीक गायची कत्तल जाता आनी दुसरे सायडीक गोरू आहा एक्सिडेंटान थिंगा काबार जाता. हांव सगळे लोकांक एक मागणी करता की बाबा तुमी विचार करा. तुमी देवा पान काडटा, पान काडले वर गोरवां सोदूं वयता. आज जी अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार ते पान कोणा दिवपाचे तुमी विचार करा. म्हाजे सांगपाक म्हणणे इतलेंच की मागणी इतलेंच की बाबा तुमी विचार करा. ही मनजात हे रस्त्यार उरता मातशी सवका जाल्यात आनी सरकाराक एक विनंती कितें काय म्हणल्यार हेजेर मातशी दक्कल घेवची. हर एक खेपे आमी आयकता 11 म्हशी उडयली, एक गाय गेली, एक बैल गेले. आज एक तरणाटो 23 वर्साचो भुरगो मेडिकल स्टुडंट आज एक दोतोर एक ना जावन गेलो फ्युचराचो. ताका लागून सगळ्यांक एक विनंती की तुमी सवका चलया, रोडार मातशें लक्ष उरो आनी मातशें ते मातशें पळोवपाची हेजी दक्कल घेवपाची की बाबा हे आज अशेंच चलत उरलें जाल्यार आनी कांय ना. आता खंय तरी अशी हिट अँड रन केसीस ज्यो जातात ह्यो खंय तरी ड्रायव्हर जे गाडी चलयता ते खंय तरी बेजबाबदार दिसून येतात. अशी जनावरांक मारता आनी पळोवन वयता. खंय तरी रावपाची गरज आसली ड्रायव्हरान पूण हांगा तेगे कसलीच उपस्थिती ना. ड्रायव्हर पळोवन गेल्लो आसा आनी खंय तरी लोकां भितर संताप बी व्यक्त जाल्लो आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.